विद्यापीठान हांव खूब भोंवन अशें फुलांचें बी काडलें फोटो. आतां मातशें खिन्न जाता मन हें पळयतकीच, उरतलें काय ना कितें कांयच कळना. तुमी पिशें कशें आतां हें गाडीत भोंवता कांय लोकांक पिशें ना. आतां लोक इस्मायल फुले आमच्या गांवांत नांव वयल्यान लोकल लोक कोण काडून खाता गोश्ट घेया पूण आनी तितल्या लोकांक सांगत जाल्यार मागीर आनी विचारूच नाका. म्हाका इतलो सुंदर ताचो कलर आवडलो सांगू तुका.